सर मॉन्सून एक्सप्रेशन 2025च्या दिसा जाता टील लेट नायट 8 सुद्दां हा हो प्रोग्राम कितें सांगचे दिसता तुमकां? मन्सून एक्सप्रेशन हो आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो एक वर्साचो वयलो एक प्रोग्राम. सो हो प्रोग्राम फूल डे आसता. सो हितून वेगळे वेगळे तरेचे जे आर्ट आसा सो ते आर्टिस्टांनी ते दाखोवन आपले परफॉर्मन्स करून एन्जॉय करपाचो हो एक दीस मन्सून एक्सप्रेशन. जशें आमी पावसाक केन्ना भिजतात, फर्स्ट पावसाक भिजतात आनी आनंदीत जातात, सो तसो हो एक आर्टिस्टाचो. सो बिंग अ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट म्हणून हो आर्टिस्टां खातीर स्पेशल असो हो दीस. सो तितूंत आपले तेणी टॅलंट दाखोवपाचें आनी शिकपाचेंय बी दुसऱ्या कडल्यान कशें टॅलंटाचें कंपेर करून नाजाल्यार तेंचें आयकून. सो ह्या खातीर तांकां हो फूल डेडिकेटेड फूल दीस आसा. सो आनी हो आयज शेनवाराक जाल्ले कारणान सो तांकां टायम मेळिल्लो आसा की तेंच्यांनी फूल फॉर्मान तो एन्जॉय करचो. आनीक हेका टायम बंधन ना. सो तो सकाळी स्टार्ट जाला. मॅडम हेमा सरदेसाय इज अ रिनोन आर्टिस्ट सिंगर. सो तिणी हांगा तो इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनीक तेजी सांगता मागीर जातली. केन्ना जातली हें आर्टिस्टाचेर आमचें डिपेंड असो ओपन आसा. सो जे पावसाक भिजतात तेका टायम म्हणटा तो नासता. तशें हे आर्टिस्ट हांगा जे आयज येयल्यात सो ते आनंदीत जावं पर्यंत हो तेंच्या खातीर प्रोग्राम आसा. सर आयच्या दिसा खुबशे आर्टिस्ट ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आपले टॅलंट सादर करतले. तुमचो मॅसेज कितें आसतलो यंग आर्टिस्टांक? सगळे आर्टिस्ट म्हणजे टोटल आमी 21 वेगळे वेगळे एक्टिविटीज म्हटल्यार जाता. सो ह्यो आमी तांकां परफॉर्म करपाची एक ल्हानशी संदी दिल्ली आसा. सो भायले सुद्दां आर्टिस्ट जे यंग बडिंग आर्टिस्ट आसा म्हण ते पॉटरी म्हण ते पेंटींग म्हण स्कल्पचर म्हण नाल्यार ड्रॉइंग म्हण अश्यो हे भायर एक्टिविटीज तेंच्यो लायव्ह आसात चालू. सो त्याच बरोबर आमी एक्झिबिशन दवरल्लें आसा जे पेंटींग वर्कशॉप आमी एक घेतले फाटी मिनेचर पेंटींग वर्कशॉप. सो तेजी पेंटिंग्स आमी लोकां खातीर दवरल्ले आसात. आनीक वेगळे वेगळे गोंयचे आर्टिस्ट जेणी ह्या मन्सून थीम घेवन आपली पेंटींग केल्ली आसा सो तीय आमी एक्झिबिशनाक हांगा दवरल्ली आसा. सो ती सगळे जनतेन लोकांनी पळोवची, हांगा येवचे, पळोवचे आनी आनंद घेवचो. तर मॉन्सून एक्सप्रेशन 2025च्या दिसा हांगासर जाता. म्हाका तुमकां विचारचें दिसता की मॉन्सून मेमरीज तुमचे कितें आहा चायल्डहूडाचे वा कॉलेज टायमा वयले कितें तुमी आमकां हेच्या दिसा एक शेअर करूं शकता? हय, हांवें आतां तुमकां सांगलेलें ते भशेन. सो मन्सून मेमरीज म्हणजेच आमी ल्हानपणाक साकून जेन्ना फर्स्ट पावसाक भिजतात आनीक तितूंतल्यान सगळे कपडे म्हण ओले जातात आनी ते कशे आमी काडटात नाजाल्यार तशेंच एन्जॉय करतात. सो त्याच प्रमाणे हांगा जे आर्टिस्ट आसा सो तांकां आमी एक संदी दिल्ली आसा. तेणी जाता तें शिकप, जाता तशें एन्जॉय करप आनी जाता तशें परफॉर्म करून दाखोवप. सो जेणे करून आमची जो कलाकाराची उर्बा आसा सो ती उर्बा वाडपाची आनी कलाकारांनी जो आनंद घेवपाचो आसा सो तो आनंद आत्मसात करपाचो आनी सदांच सुखी आनी आनंदीत कशें रावपाचें. सो ह्या मन्सून एक्सप्रेशनांतल्यान आमी लोकांक आनी आर्टिस्टांक दाखोवपाचो हो ल्हानसो प्रयत्न आसा. सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन एज अ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर तुमी ऑफिशियली लास्ट प्रोग्राम आजच्या दिसा एटेंड करता, तुमचो टर्म ओवर जाता, कितें सांगचें दिसता? हो मन्सून एक्सप्रेशन हो खरेंच एक आनंद दिवपा सारको, कलाकारांक आनंद दिवपा सारको. त्याच बरोबर हांगा कर्मचारी वर्ग आसा, ऑफिसर्स आसा, सो तेंचे एक कडेन येवन मिलन जावपाचें आनी तितूंतल्यान आनंद घेवपाचो. सदांच आमी जगाक जगपाक सुद्दां आनंदीत रावतले जाल्यार खंय तरी आमचें डिस्कशन जावपाक जाय, खंय तरी पळोवपाक जाय आमी वेगळे वेगळे कोण कितें करता, कोणाचे कडेन टॅलंट आसा सो ते शिकून आमी आनंद घेवपाक जाय आनी तितूंतल्यान आमी दुसऱ्याकय आनंद दिवपाचो. हो एक प्रसंग आसा आनी हेच प्रयत्न आमचो चालू आसा. सो जशें न्हू की हांगाच ह्याच प्रोग्रामान काबार जाता अशें ना, पूण आमी हो आनंद आसा तो खंय घेवपाक शकता. जशे प्रोग्राम वेगळे वेगळे कडेन जातात सो थंय प्रोग्रामांनी आमी हो आनंद घेवपाक जाय. बट पार्टिसिपेशन, सो जे पार्टिसिपेशन आसा तें अत्यंत इम्पॉर्टंट आसा आनी गरजेचें आसा. आमी सदांच पार्टिसिपेट जावन तेजो आनंद घेवचो अशें हांव ह्याच खिणाचेर सगळ्यां कडेन मागतां.